नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. 25 सप्टेंबराक विधानसभेचो नवो सभापती वेंचपाक राज्यपालांनी एका दिसाचें खासा अधिवेशन आपयलां. फाटलीं 39 वर्सां सतत चालू आशिल्ल्या बुधवार पेठ गणेशोत्सव मंडळा वरवीं गणेशोत्सव मनयतात आनी विविधतायेंतल्यान एकवट हाडटात देखून फोंडेंचे आमदार आनी शेती मंत्री रवी नायक हांणी तांची तोखणाय केल्या. म्हाड्डोळच्या नायक फुलकार समाजाची परंपारीक आनी नामनेची 112वी जायांची पुजा फाल्यां म्हाड्डोळा श्री म्हाळसा देवीच्या सभा मंडपांत मनयतले. आनी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नागरिकांक परतून एकदां भारताक जागतीक वेवसाय आनी गिन्यानाचें केंद्र करपाचें आवाहन केलां. आतां पुराय खबरो. 25 सप्टेंबराक विधानसभेचो नवो सभापती वेंचपाक राज्यपालांनी एका दिसाचें खासा अधिवेशन आपयलां. हे फाटभुंयेर विरोधी पक्ष आपलो उमेदवार आसतलो काय असो प्रस्न विरोधी पक्ष फुडारी युरे आलेमांव हांकां पत्रकारांनी केलो. ते वेळार विरोधी पक्षाचो उमेदवार आसतलो आनी ते खातीर रोखडीच विरोधी पक्षाची बसक जावन फावो तो निर्णय घेतले अशें आलेमांव हांणी सांगलें. विरोधी पक्षान आपलो उमेदवार संबंदीत वेंचणुके खातीर थारावप हो लोकशायेचो अधिकार आसा अशें सांगतना Definitely opposition candidate asalo anik maga dista in a few days all the opposition MLAs we will meet and decide the strategy, but definitely feel the candidate is opposition has to be vibrant anik datar ke maga dista BAC apoilya, so all the MLAs we will discuss together and finalize it. Everything whatever the ruling does cannot just be passed just like anik maga asha ke that the new speaker that come whoever is the new speaker, he has to give an opportunity to both the opposition and the ruling in the same way, because he is the custodian of the house and neutrality needs to be maintained. फोंडे बाजारांतले वेगवेगळे धर्माचे वेपारी एकठांय येवन बुधवार पेठ गणेशोत्सव मंडळा वरवीं गणेशोत्सव मनयतात देखून विविधतायेंतल्यान एकवट हाडटा म्हणून ह्या उत्सवाक खाशेलें म्हत्व आसा. फाटलीं 39 वर्सां सातत्यान चालू आशिल्ल्या मंडळाचें काम तोखणायेचें आसा अशें फोंडेचे आमदार आनी कृशी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें. फोंडेच्या वयलो बाजार बुधवार पेठ गणेशोत्सव मंडळाच्या इनामां वांटप सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. हे वेळार माचयेर नगरसेवक रुपक देसाय, मंडळाचे सचीव प्रशील शेट पारकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या मंडळाचे बेतोडा वाठारांत गणेश देवूळ आसा आनी मंडळाचे सगळे वांगडी ह्या खातीर तोखणायेक पात्र आसात अशें सांगून फुडल्या वर्सा जावपी 40व्या उत्सवा खातीर मंत्री रवी नायक हांणी तांकां परबीं भेटयल्या. मंडळान आयोजीत केल्ले सिनेनाच सर्तींत आनी वेशभूषा सर्तींत जैतिवंत जाल्ल्यांक मानेस्तांचे वस्तुकी इनामां भेटयलीं. शंकर नायक हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. मिलिंद माडगूत हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें जाल्यार प्रशील पारकारान उपकार मानले. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी वेवसायांनी स्वदेशी उत्पादनाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचेर भर दिला, कारण हाका लागून भारताच्या उदरगतीक मजत जातलीच पूण देशाची अर्थीक सुरक्षीतताय घटमूट जातली अशें तांणी सांगलां. आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या 56व्या EEPC इंडिया राष्ट्रीय पुरस्कार सुवाळ्यांत मंत्री गोयल उलयताले. जागतीक परिस्थितींत आव्हानां निर्माण जालीं तरी भारत एक राष्ट्र म्हणून एकवटीत आसा. तशेंच 15 ऑगस्टाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशी उत्पादनां खातीर स्पश्ट उलो मारला. तातूंत तांणी नवनिर्माणाचें म्हत्व अधोरेखीत केल्लें असोय उगडास तांणी मुखार आपल्या उलोवपांतल्यान करून दिलो. देशांतले 1.4 अब्ज लोक वेवसाय आनी वेपार मेड इन इंडिया उत्पादनांचेर लक्ष केंद्रीत करपाक जाय अशें मंत्री गोयलान मुखार सांगलें. देशाची तांक वेपार आनी देशांतल्या वेवसायाचे फाटीचो कोणो आशिल्ल्या MSME मळाचेर आदारून आसा अशेंय तांणी स्पश्ट केलें. GSTचे दर उणे करून आनी सोंपे करून प्रधानमंत्री मोदी हांणी देशांतल्या मागणेक चालना दिल्या अशें मंत्री गोयल हांणी मुखार सांगलें. सायबर गुन्यांवांक आळाबंद हाडपा विशीं आनी सोशल मिडिया कसो वापरचो हाचे विशीं माहिती मेळोवपा खातीर शाळा आनी उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शनाची गरज वळखून गोंय राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेन सगळ्या शाळां खातीर सायबर सुरक्षा जागृताय कार्यावळ घडोवन हाडपाचें येवजिलां. सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळां खातीर ही कार्यावळ वर्सभर सुरू आसतली. पणजेच्या सायबर वेलनेस केंद्रान राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक शाळां खातीर सायबर जागृताय कार्यावळी आयोजीत करपाचे निर्देश दिल्यात. हे येवजणेचो लाव घेवन गोंयच्या SCERTची संचालक मेघना शेटगांवकर हांणी शाळांच्या मुख्याध्यापकांक आनी प्राचार्यांक आपापल्या शाळांनी सायबर वेलनेस जागृताय सत्रां घडोवन हाडपाचें आवाहन केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज भारतीय नागरिकांक परतून एकदां भारताक जागतीक वेवसाय आनी गिन्यानाचें केंद्र करपाचें आवाहन केलां. कोविड काळांत आत्मनिर्भर भारता खातीर घाल्ली बुनयाद सातत्यान यशस्वी जायत आसा अशें सांगतना तांणी म्हळां, ईपीसी अंतर्राष्ट्रीय बाजार और भारतीय उत्पादकों के बीच में सेतु का कार्य करता है. आपको ग्लोबल वैल्यू चेन में भारत की भूमिका को तथा भारत के उद्यमियों की भूमिका को निरंतर विस्तार देना है. वर्ल्ड ट्रेड ऑर्डर और इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर में हो रही परिवर्तनों में उनका कारण आपकी भूमिका और अधिक महत्वपूर्ण हो गई है. जागतीक अस्थिरतायेचो राष्ट्रीय अर्थवेवस्थेचेर उण्यांत उणो परिणाम जाणवतलो अशा आत्मनिर्भर भारताची एक म्हत्वाची परिमाणां आसता अशेंय तांणी मुखार म्हळां. ईपीसी के लगभग 10,000 सदस्यों में 60% से अधिक माइक्रो, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस है. ये एंटरप्राइजेस बड़ी संख्या में रोजगार के अवसर प्रदान करती है. हमारी अर्थव्यवस्था में एमएसएमईज का योगदान महत्वपूर्ण भी है और सराहनीय भी. ईपीसी द्वारा एमएसएमईज के निर्यात को बदलती परिस्थितियों के अनुरूप नई दिशा प्रदान की जाएगी. म्हाड्डोळच्या नायक फुलकार समाजाची परंपारीक आनी नामनेची जायांची पुजा फाल्यां मंगळारा 9 सप्टेंबराक म्हाड्डोळच्या श्री म्हाळसा देवीच्या सभा मंडपांत मनयतले. अंदूची ही जायांची पुजा 112वी आसून अंदू वर्सा ही सत्यनारायणाची महापुजा जायांच्या फुलांनी सजयल्ल्या नौका वाहनांत जातली. सांजवेळा 7 वरांचेर पुजा सुरू जातली आनी उपरांत पुजन पुराण जातलें. तशेंच गायनाची संगीत कार्यावळ जातली. ओंकार च्यारी आनी धनश्री गाडगे फडके आनी सांगाती कलाकारांचो गायनाचे संगीत कार्यावळींत आस्पाव आसा. त्या उपरांत म्हापशेच्या श्री सातेरी घुमट आरती मंडळाचे वतीन घुमट आरती सादर जातल्यो आनी उपरांत तीर्थप्रसाद ब्राह्मण संतर्पण जावन महापुजेचो उत्सव सोंपतलो. तरी समेस्त भाविकांनी ह्या महापुजेचो तीर्थप्रसादाच्या प्रसादाचो लाव घेवचो अशें नायक फुलकार समाजान मागलां. सांखळी नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष आनंद काणेकार हांणी आयज सोमारा आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो. समजिकायेच्या करारानुसार आपणे आपल्या पदाचो राजिनामो दिला अशें आनंद काणेकार हांणी सांगलां. कांय दिसांनी ह्या पदा खातीर वेंचणूक जातली. कोंकणी साहित्याच्या मळार प्रतिश्ठेचो पुरस्कार अशी नामना आशिल्लो डॉक्टर TMA पै फावंडेशनाचे पुरस्कार अंदू वर्सा नामनेचे कोंकणी कवी उदय म्हामरो आनी RS भास्कर हांच्या पुस्तकांक जाहीर जाल्यात. नामनेचे कवी उदय म्हामरो हांच्या काळीज उसवला ह्या कविता झेल्याक, जाल्यार केरळचे मालगडे कवी RS भास्कर हांच्या चैत्र कविता ह्या झेल्याक हो पुरस्कार फावो जाला. 10,000 रुपया रोख आनी मानपत्र अशा स्वरुपाचो हो पुरस्कार आसा. आनी खेळांत कुंकळ्ळे युनियनान घडोवन हाडिल्ल्या पयल्या अखिल गोंय मेन्शन हाऊस कप फुटबॉल सर्तींत FC शिवोली पंगडान कुडतरी पंगडाचेर पेनल्टी शूटआवट वरवीं 4-1 गोलांनी जैत मेळयलां. सर्तीचें वस्तादपण जोडटना तांणी शूटआवट पद्दती वरवीं हें जैत जोडलां. मुखेल सोयरे रमेश तवडकार आनी युरी आलेमांव हांचे हस्तुकीं जैतिवंतांक खाशेलीं इनामां भेटयलीं. आनी आतां हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केलां ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 30.8 अंश सेल्सियस नोंद जालां, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.2 अंश सेल्सियस नोंद जालां. वारें वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें. ताचो वेग 65 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमारांनी हे काळांत नुस्तें मारपाक खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. 25 सप्टेंबराक विधानसभेचो नवो सभापती वेंचपाक राज्यपालांनी एका दिसाचें खासा अधिवेशन आपयलां. फाटलीं 39 वर्सां सतत चालू आशिल्ल्या बुधवार पेठ गणेशोत्सव मंडळा वरवीं गणेशोत्सव मनयतात आनी विविधतायेंतल्यान एकवट घडोवन हाडटात. देखून फोंडेचे आमदार आनी शेती मंत्री रवी नायक हांणी तांची तोखणाय केल्या. म्हाड्डोळच्या नायक फुलकार समाजाची परंपारीक आनी नामनेची 112वी जायांची पुजा फाल्यां म्हाड्डोळा श्री म्हाळसा देवीच्या सभा मंडपांत जातली.
आनी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नागरिकांक परतून एकदां भारताक जागतीक वेवसाय आनी गिन्यानाचें केंद्र करपाचें आवाहन केलां आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.